रॅपिड फायर राउंड विथ आमचो बाब लुईस बच्चन आणि कॉमेडियन डॉमनिक. तयार आसा? हय. Alright. तुमच्या मदलो चड फानी असो भाव कोण? जायते भाव तुमी, सद्याक तुमच्या दोगां मदलो सारको फानी कोण? आनी डॉमनिक. हे? चड बरी. ओके, तुमच्या दोगांय भावां मदें हायटीन चड लांब कोण आसा मातसो? तो. हांव. शुअर? डॉमनिक. ओके, सामको क्लावन असो लोकांक एंटरटेन करपी कोण अशें लोक म्हणटा? लुईस बच्चन. माचयेर घरा सावन पासून. घरा पासून. ओके, माचयेर सावन सोकला पडपाची पॉसिबिलिटी कोणाक आसता चडशी? सकला पडपाची म्हणजे? केन्नाय तेंगशेर बा पावले जाल्यार पडपा अशी पॉसिबिलिटी आसता? ते हांव सगळे केसो पडपा ना, तेसो. उडी मारपाची आनी कितें. चड राग कोणाक येता? राग येत सायडीन. ओके, सारको बरो रांदपी कोण? रांदपी हांव. तूं रांदता? येवपी हांव रांदता न्ही. ओके, कितें म्हणूंक सोदता तूं? पयलीं सांग. चड राग कोणाक येता म्हणजे तूं फुडें कितें कंटिन्यू करूंक सोदता तूं? पूण तो चड वगत उरना. तूं- तितलो वगत? तितलो मागीर वगत. मोगाळ. Alright. पयली न्हीद कोणाक पडटा खंय बसलो जाल्यार? तेकाच. ओके, कसलें इम्प्रेशन दिवपाक कोण सारको बेस्ट, कसलें तोंडाचें बा? वय, इम्प्रेशन तो दिता आनी म्हाका दाखयता एशें कोण करूंक जायना म्हणून. आनी तुवें म्हणलें काल तुवें दुसरी दाखयलोली, आतां हें हें इम्प्रूव करूं जाय. Alright, all time favourite comedy partner तुमचो, कॉमेडी करपाक कोण? पार्टनर तोच न्ही. दोगूय एकमेकाचे? हय.